मिनिस्टरांक मेळपाक फ्रांसीस वाज प्रेसिडेंट ऑफ द करांजले रामणकाराचो एक आयज आमी सकाळी फुडें पयले आमच्या MLAक मेवले कारांजाले मंसुराता आनी आमचे ग्रेवियन्स ताका सांगले आनी सगळे ताणें आयकून आमकां इमिजिएटली आमकां हिंगा अपॉयंटमेंट दिलें आमच्या कन्सर्न मिनिस्टर फिशर मिनिस्टराक आनी आयज आमी आमचें प्रेजेंटेशन आमचे फिशर मिनिस्टराक दिलां आनी सगळे आमचे ग्रेवियन्स कितें आहा तें सांगलां ताका आनी हेंवूय सांगलां ताका पळय आमचे कालचे 2 मुद्दे आसले एक पळय तो हे फ्लोटींग जेटी बांदल्या ती इमिजिएटली काडपाक लायल्या आनी ती आमकां ऑब्स्ट्रक्शन जाता तेणें सांगलां आपूण काडटा म्हणून ती आनी दुसरें रिगार्डींग मेटल इन फीश तेणें कितें सांगलां तेजी तेरली ते स्टाडी कोत्तेले आनी कितें आहा ते फॉर्मल ते कितें आहा ते आमकां हे रिपोर्ट दितले म्हूण सांगलां तेणें सो आनी दुसरें कितें सांगलां आमी ताका कितें सांगलां आमी फिशर मिनिस्टराक सांगलां की हॅन्सफोर्थ थिंगा फिशींग चलता करांजाले फिशर आनी थिंगा पोहल्योच एक्टिविटी दिवचो हें ना म्हणून सांगलां आनी ताणें आमकां एस्वर्शन दिलां इन केस पयली एक्टिविटी कोत्ता जाल्यार तेणी सांगलां आमकां मिनिस्टरान सांगलां पयली तुमची NOC घेवची पडटली आनी तुमी NOC तुमी फिशरमॅन NOC दीत जाल्यार आपूण थिंगा एक्टिविटी करूंक दितलो ना जाल्यार दिवचो ना मला आनी आमी ताका सांगलां थिंगा फकत दुसऱ्या एक्टिविटी करूंक दिना थिंगा फिशरमॅन काम करता थिंगा फिशरमॅनाचीच एक्टिविटी जावंक जाय थँक्यू वेरी मच म्हाका एक सांग सद्या जे नुस्तें हांवें मेळटा असो जो रिपोर्ट दिला हय तेचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा ते आनी तेंच्यांनी मेन्शन कारण जालें थंयच हय केलां थर्ड जानेवारी इश्यू जालो की मिडियाक आनी एका आमच्या न्यूजपेपरार की मेटल फावंड इन फीश आनी तेणी स्पेसिफाय केलां ते कारांजाले बिचेर म्हणून तर आमी कितें म्हणटा पळय लोक चावला लोकांक नुस्तें खावपाचें वा ना खावपाचें NIO वो आमचे सायंटिस्ट तेणी पळय स्टाडी सारकी करपाची आनी लोकांक सांगपाचें बाबा हें गोंयचें नुस्तें खावपाचें वा ना खावपाचें ते रिसर्च करून न्हू तेणी आनी आमकां इन कॉन्फिडन्स घेवंक जाय न्हू तेणी तेजी सारकी रिसर्च करून लोकांक सांगपाचें बाबा गोंयचें नुस्तें खावपाचें वा ना खावपाचें आनी नांव सांग म्हजें नांव मिलिंद देसोजा मेंबर ऑफ करांजाले फिशरमॅन ते नुस्त्याचे आमी फिशरमॅन निजाचे फिशरमॅन आनी नुस्तें मारपी आमी नुस्तें पळय नुस्तें एकाच जाग्यार रावना नुस्तें आख्ख्या सगळ्याक भोंवता ज्यो पळय गाडयो पळय भोंवता तश्यो ते बोगोर 15 दिसांनी कारांजालेच येवन ते पॉयंट करता आतां हो भांगडो आनी ताल्ली पळय म्हणटा ती रेपान रावना ती बरें उदकान रावता आनी हितून मेवप म्हणचें नुस्तें पोल्युशन खायना आतां हाल्यार तुमी कितें करतले कारांजाले पॉयंट केला तुमी कारांजाले पॉयंट करून तुमी आतां नेरूल वयतले नेरूल तुमी म्हणटले आमकां आनी कितें मेळलें म्हण हे सगळे तुमी जॉयंट करून हेतून बिची हेतून प्रेस करूंक सोदता आनी तुमी कितें कितें घालूंक सोदता आतां हो पळय इवेंट जावन हे पयलीं आमी हे 10 वर्सां पयलीं आमी बरे जेयताले आतां हे काजुनूय येवन आतां ते खंयचे एका डंप करता तें आमकां खबर ना हे आदीं हे कितेंच येनासलें हेजेर बिचार एक झूट म्हण नाका एक दुदाची पोती म्हण नाका आनी आमी तिका काम करपी म्हण हें आतां हें जावन हें सगळें हें केन्ना डंप करता कितें करता तें मातशें